नमस्कार गोंयकारांनो. नीज गोवा चॅनलात तुमच्या सगळ्यांचें परत एकदा स्वागत. इश्टांनो, आयज सकाळी सकाळी जी बातमी आमकां सगळ्यांक आयकपाक मेळ्ळी ती केवळ धक्कादायक आनी दुर्दैवी अशी म्हणची पडटली. फोंडेचो एक उमदो तरूण डॉक्टर केतन भाटीकार हाचो अकस्मीक मृत्यू, एक्सिडेंटल मृत्यू हो अपघाती म्हणजे तसो अपघाती हो नाशिल्लो अशें सांगता की ताका कितें तरी जिवाणें चावलें आनी ताचो मृत्यू जालो. कोणेंच चिंतूना की फोंडेच्या राजकारणांत कमी वर्सांत जाणें एक ठसो आपलो स्वताचो उमटयलो आनी भरारी घेवपाच्या हातूंत आसतना खंय तरी ताची जिवन ज्योत पालवली. खूब धक्कादायक, खूब दुखेस्त अशी ही गजाल. केतन भाटीकार आज आमच्यान ना हें सत्य पचोवपाक खूब त्रास जाता. आमी स्वता केतन भाटीकाराक भुरगेपणांतल्यान पळयला, ताची धडपड पळयल्या, ताचो मनमिळावू स्वभाव पळयला. फोंड्यांत ज्या तरेन ताणें कार्यकर्त्यांचे आनी आपल्या जे इश्ट मित्र जे कोण आसा, कार्यकर्ते आसा, सहकारी आसा, तांची जी एक फळी उबी केल्ली आनी राजकारणांत ज्या तरेन तो मुसंडी मारतालो तें जर पळयलें जाल्यार फुडलीं कांय वर्सां हो गोंयच्या राजकारणांत हो बरे तरेन आपलो पांय ठाम दवरून काम करतलो अशें दिसतालें. पूण काळाचो घालो कोणाचेर केन्ना कसो येता तो कळना. फोंड्यांत हालींच्या तेंपार घडिल्ली ही तिसरी अशे तरेची घटना. पयलीं लवू मामलेकार हे बेळगांव गेल्ले आसतना तांचो अचकीत मृत्यू जालो. उपरांत हालींच रवी नायक हांचो मृत्यू आनी आतां केतन भाटीकार हाचो मृत्यू. हें सगळेंच एकूण धक्कादायक आसा. हें अशें कित्याक घडटा आनी हें कित्याक घडपाक जाय? जेन्ना एखादो मनीस सगळ्यांक जाय जाय असो दिसता तेन्ना ताचें अशें अकस्मात वचप हें खूब दुखेस्त आनी दुख्खदायी अशें आसता. इश्टांनो, हे सगळ्या निमतान एक गजाल जी आमच्या आनी तुमच्या सगळ्यांच्याच लक्षांत आयली आसतली ती हांव मुद्दम आयज हांगा तुमकां सांगपाक सोदतां. ज्यो गजाली आमी सगळेच ते बेल्टांत रावपी जे लोक आसा ते फेस करता. अनमोडच्या फुडें म्हणजे लागीं खंय तरी ताका जिवाणें चावता. अनमोडच्यान धारबांदोड्या मेरेन ताका कसलीच मेडिकल फॅसिलिटी मेळना आनी ताचो मृत्यू जाता. मोलें, कुळें हे सायडीन साकोर्डा आनी फुडें धारबांदोडेचो सगळो बेल्ट हांगा खंयचेच तरेचे बरी हॉस्पिटलाची फॅसिलिटी ना. कितेंय समजा जर अशे तरेचो एक्सिडेंट जालो किंवा अशी एखादी इव्हेंच्युअलिटी घडली, अशी एखादी दुर्दैवी घटना घडली जाल्यार लोकांक फोंड्या आयल्या शिवाय किंवा चडून चडल्यार तिस्क उसगांव हांगचें जें लेबर हॉस्पिटल आसा, गव्हर्मेंट हॉस्पिटल आसा, थंय गेल्या शिवाय पर्याय ना. थंय सुद्दां उपचार हे लिमिटेड स्वरुपांत जाता. उपचार जाता, डॉक्टर बरे आसा, पण ज्यो फॅसिलिटी अशा टायमार जाय पडटा त्यो फॅसिलिटी सुद्दां त्या एरियेंत ह्यो खंयच ना. मोल्यां सारक्या जाग्यार एखादी बरी हॉस्पिटल फॅसिलिटी खरें म्हळ्यार जाय आशिल्ली. ती जर आसा जाल्यार हे सायडीन साकोर्डा, ते सायडीन कुळें, ते सायडीन धारबांदोडेचो फुडलो सुकतळे आनी बाकीचो सगळो फुडलो भाग आनी ते सायडीन वयर अनमोड मेरेन लोकांक सगळे त्या फॅसिलिटीचो फायदो जावपाचो. कालचो केतन भाटीकाराचो मृत्यू हो अशा तरेच्या एक दुर्दैवी अवेवस्थेचो हो बळी म्हणचो पडटलो. जंगली एरिया जिवाणीं आसतलींच, श्वापदां आसतलीं, गवे आसतले, आनी कोण आसतले, ते शिवाय आजार आसतले, अपघात आसतले, सगळें आसतलें. पण अशे वेळार हॉस्पिटलाची जर फॅसिलिटी आसा, हॉस्पिटल जर लागीं आसा, डॉक्टर जर लागीं आसा जाल्यार त्या पेशंटाक वाटप, वाचप हें शक्य जाता. काल ताका चावल्या उपरांत ऑलमोस्ट म्हज्या अदमासा प्रमाण तो सांगता, वांगडा आशिल्लो मनीस ज्या तरेन सांगता तें जर पळयलें, तो ताका घेवन आयलो. उपरांत मोल्यां थंय 108ची गाडी रावली, थंयच्यान ताका धारबांदोड्या हाडलो. मीन टायम ज्या श्वापदान ताका चावला ते कदाचित खूब विशारी आसतलें. तो खंय तरी वाटेरच तो गतप्राण जालो आसतलो असो अदमास आमच्यान लावपाक जाता. खूब दुर्दैवी घटना.
एक सामाजीक कार्यान धडपडपी दुसऱ्याचो जीव वाटोवपा खातीर स्वता ॲम्ब्युलन्सची सेवा तयार करपी आनी लोकांक ती सेवा दिवपी, लोकांक हॉस्पिटलांत व्हरपी, डॉक्टरांक हातापांयां पडपी आनी खंय तरी पेशंटांक मदतीक सदांच धांवपी असो हो उमदो तरूण आयज आमच्यांत ना हे सारकें दुसरें दुख्ख ना. तो सुद्दां एका मेडिकल फॅसिलिटी नाशिल्ल्यान वता हे सारक्यांनी दुर्दैव ना. हें खूब मोठें दुर्दैव म्हणचें पडटलें. आनी गोंयांत जेन्ना आमी मोठी मोठी गजाली विकासाच्यो उलयता तेन्ना विकास हो जर जाता जाल्यार तो स्थायी स्वरुपाचो विकास आसपाक जाय. वाळपय हॉस्पिटल आसा, बरे तरेचें हॉस्पिटल आसा, थंय स्पेशलिस्ट वता पूण तांचे कांय दीस थारिल्ले आसता. थंय व्हेल्ल्या प्रत्येक पेशंटाक हे GMCत धाडलो वता कारण GMCचेच डॉक्टर थंय ट्रिटमेंटाक वता. ताका लागून वाळपयच स्वता त्या हॉस्पिटलांत मोठे उपचार जायना. बाकीचे कडेन जवळपास हीच अवस्था आसा. जर म्हापशेंचें डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल जर सोडलें जाल्यार सावथ गोवा हॉस्पिटलाच्यो गव्हर्मेंट हॉस्पिटल ज्यो फॅसिलिटी आसा त्यो त्या दर्ज्याच्यो आनी फॅसिलिटी खंयच ना. हांगा मडगांव सायडीक दक्षिणेक जर हॉस्पिसियो सोडलें डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल जर सोडलें जाल्यार तश्यो फॅसिलिटीज ना. फोंडेच्या ID हॉस्पिटलांत फॅसिलिटीज आसा पूण थंयचो सुद्दां प्रत्येक पेशंट हो एमर्जन्सीच्या हातूंत ताका GMCतच धाडलो वता. सो आमी जर विकास केलो, आमी जर फॅसिलिटी तयार केल्यो जाल्यार त्यो नेमक्यो कितें केल्यो. GMCन जेन्ना कोणी येता तेन्ना थंय तर बिगर गोमंतकीयाचो सद्या थंय बाजार चलता. थंयचे वॉर्ड आनी वॉर्डाच्या भायर जर गर्दी पळयली आनी थंयचो जो हलकल्लोळ सगळो पळयलो जाल्यार ही हॉस्पिटलां गोंयकारां खातीर आसा काय आनी कोणा खातीर आसा असो दुबाव येवपा सारकी परिस्थिती आसा. अशा परिस्थितींत गव्हर्मेंटान आतां चड आपलें कॉन्सन्ट्रेशन ह्यो फॅसिलिटी मेडिकल फॅसिलिटी तयार करपा कडेन करपाक जाय. विश्वजीत राणे आपलो चडसो फोर्स आतां TCP डिपार्टमेंटा परस तो आतां आपल्या हेल्थ मिनिस्ट्री कडेन घालपाची आयज गरज आसा. परत एकदां जेन्ना आमी डॉक्टर केतन भाटीकाराची जेन्ना गजाल उलयता ताची कारकीर्द जी पॉलिटिकल कारकीर्द आसा ती एक कार्यकर्तो म्हणूनच जाल्या. स्टुडंट टायमा वयल्यान तो एक्टीव आसा. मागीर भाशा सुरक्षा मंचान तो एक्टीव आशिल्लो. फुडें पार्ट्यो बदलत गेल्यो आनी मोगूत तो खंय तरी स्थिरावलो. मोगूच्या तिकेटाचेर ताणें 2022ची इलेक्शन लडयलें आनी बऱ्या तरेन रवी नायकाक ताची टक्कर दिल्ली. फक्त 77 कितें तरी मतांनी तो तेन्ना हरला. हाचो अर्थ तो विजयाच्या लागीं आशिल्लो. आतांय पयस जावपी बाय इलेक्शनान तो एक प्रमुख दावेदार आशिल्लो. तो जिखपाचो काय जिखपाचो न्ही ह्या विशीं आमी भाश्य करना तरी सुद्दां एक प्रमुख दावेदार किंवा प्रमुख एक उमेदवार म्हणून केतन भाटीकारा कडेन पळयल्ले वताले. आयज केतन भाटीकारच आमच्या सगळ्यां मदीं ना. ताचें दुख्ख खूब मोठें आसा. ताच्या कुटुंबाक आनी ताचे जे आप्त इश्ट आसा, ताचे जे सहकारी आसा, ताचे समर्थक कार्यकर्ते पाठीराखे सगळे आसा, तांच्या सगळ्याच्या दुख्खांत आमी नीज गोवा चॅनल आमी सहभागी आसा. आमची आदरांजली आमी ताच्या आत्म्याक अर्पण करता आनी ताच्या कुटुंबाक हें दुख्ख सहन करपाक ईश्वरान ताकद दिवची अशी देवा कडेन मागणी करता. धन्यवाद.